भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आबळे सोम्याची साकर तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्याव ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशें तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशी सदा आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सदा आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सदा आनी सदां सर्वता आमेन. देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय आमेन. सरल्या बावार्थ्यां पासत मागणें. सासणाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितमेच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो आंकवार मरयेतावन जल्मलो पोन्स पिलाता ताणें कससले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें भोगसाणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें सता आनी सदां सर्वता. आमेन. दुखीचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. सोमी जेजू मळ्यांत मागतना रगत गमेता. जेजू आतां भायर सरून आपले सवये प्रमाणे ओलिवेत दोंगराक गेलो. ते सुवातेर पावतच ताणें तांकां सांगलें, तुमी ताळणेक सांपडनाशे मागा. उपरांत एक फातर उडोवयेत तितले पयस तो तांचे तावन वेगळो सरलो आनी दिंब्याचेर सरपडोवन अशें मागणें करूंक लागलो, बापा तुजी कुशी वय जाल्यार ही म्हजी काल्स म्हजे तावन पयस कर, तरी पूण म्हजी कुशी न्हय तुजी कुशी जावं. तवळ सर्गीतावन एक देवदूत ताका दिश्टीक पडोवन धैर्य दिवंक लागलो. आतां ताचेर चड संकश्ट आयिल्लें आसता आनीकी चड लालेवन तो मागतालो आनी ताचो घाम रक्ताच्या थेंब्या परी धरणीर गळूंक सुरू जालो. मागण्याचो उठोवन तो आपल्या शिसा सरशी पाटी आयलो. ते खंतीन न्हिदोन पडलेले ताणें देखले. तांकां तो म्हणालो, कितें न्हिदोन पडल्यात? उठा आनी तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागणें करा. जेजू आपल्या बापाचेर विश्वासलो आनी कुशी समजूंक मागण्या मुखांत पेसाडलो, तरी ताच्या बापान ताचे वयली काल्स निवारूंक ना, बगार कुर्साचें मरण सोसूंक सर्गीतावन देवदूत धाडून धैर्य दिलें. अशें ताच्या कुर्सा मरणा वरवीं मनशा कुळाक सोडवण लाभता म्हूण जेजून स्पश्ट केलें. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर सोम्या जेजू खांब्याक बांदून जरबंदांनी मारतात. परबेच्या संदर्भार बंदिवाना पैकी लोकान मागलेल्या एकल्याक अधिपतीन सुडका दिवची दस्तूर आसा. त्या वेळार बाराबास नांवाचो एक कुख्यात बंदिवान आसलो. त्या वेळा भितर प्रधान याजकांनी आनी मतबाऱ्यांनी बाराबासाक मागीजय आनी जेजूक जिविशी मारयजय म्हणून लोकांक पुसलायलें. देखून अधिपतीन दोगां पैकी हांवें कोणाक सोडून दिजय म्हूण तुमची कुशी अशें म्हणून तांचे लागीं विचारल्या वेळार बाराबासाक म्हणून तांणी जाप दिली. तर क्रिस्त म्हणटात त्या जेजूक हांव कितें करूं विचारलें पिलातान. तांणी सोमेस्तांनी जाप दिली, ताका कुर्सार मार. पूण पिलातान विचारलें, कित्याक, कितें चूक ताणें केल्या? पूण ते आनीकी व्हडल्या ताळ्यान उपराट्यो बोबो मारून म्हणाले, ताका कुर्सार मार. तो व्हड पिलात आपणाचें आनी कांय जालाना बदला गडबडत चडता म्हूण समजलो. देखून उदक घेवन सगळ्या लोकां समोर हात धुवन म्हणालो, ह्या निरापराधी मनशाच्या रक्ताक हांव जबाबदार न्हय, तुमीच तें पळोवन घेया. सोबीत आसलेल्या तुज्या जेजूचें पूण आमच्या पातका वरवीं आतां विद्रूप जाल्लें तें मुखामळ पळोवन अकलास भोगिल्ले दुखेस्ती माये मोरये जेजूची मिस्ती कूड कशें जेजूचे कुरपेन जियेतना आमच्या आत्म्याक पातकाचें गाय जायनाशें ताळण्याचेर जैत व्हरूंक तूं आमकां शिकय माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या आंबोक शिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें सता आनी सदां सर्वता। आमेन। ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। तिसरो मिस्तेर सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकोट सांडसितात। तवळ शिपायांनी जेजूक राजांगणा भितर व्हरून ताचे भोंवतणी आपलो पंगड एकठांय केलो। उपरांत एक रक्तांबर वस्तूर ताका न्हेसयलें आनी कांट्याचो एक मुकूट विणोवन ताचेर घालो। उपरांत ते नमान करून म्हणूंक लागले, नमान जुदेवांच्या राया। आनी नळान ताच्या मस्तकार मारतले, ताचेर थिंपी उडयतले आनी दिंब्यो मोडून ताका नमस्कार करतले। शेकी ताची खेळकुळा करून जाल्या उपरांत तांणी तें रक्तांबर वस्तूर काडलें आनी ताचेंच वस्तूर ताका न्हेसयलें आनी ताका कुर्सार मारूंक व्हरून गेले। जेजू सर्गा संवसाराचो राय, देव सैमान तो सासणीक, सर पदवेदार सर जाणार। ताच्या पाशांवा वेळी मनीस ताची खेळकुळा करतात, पूण जेजू मौन रावता आनी गर्वा वरवीं पडलेल्या मनशा सैमाक ल्हानविकायेची देख दिता। सैतान ह्या संवसाराचो अधिपती जावन आपल्या दलाल्या मुखांत्र संवसारांतली पदवी आनी मान अपहरसिता। मनशांकी पकड दौलतेक बली करून निमाणें तांकां तो निराशी करता, कित्याक मनशाच्या वैभवाच्यो वांटो ताका पायतात फोंडाक मात्र। पूण जेजू बरी ल्हानवीक खालते जावन जियेतल्यांक सर्गाराजांत ताच्या सिंहासनाचेर तो बसयतलो। दुखीच्या बाल्यान आत्म्यान फापसल्ले भोव भाग्यवंती आंकवार मरये, जेजून आमकां जोडून दिल्ल्या सोडवणे वरवीं खालत्या आनी भोळ्या काळजाची जावंक तूं आमकां शिकय। आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमन मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमन मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी एमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. चवथो मिस्तेर सोमी जेजू कालवार पर्वत पर्यंत कुरीस वोवन येता. जेजूक घेवन वेता आसतना सिरेन गांवचो सिमांव नांवाचो नाडाक गेल्लो ते वाटेन पाटी येतलो तो तांकां मेळ्ळो. ताका तांणी धरलो आनी जेजू फाटल्यान कुरीस घेवन वचोंक ताच्या खांद्यार तो दिलो. व्हड एक लोकां जमो जेजू फाटल्यान वेतलो. तांच्या मदल्यो थोड्यो स्त्रियो ताचे खातीर रडटल्यो आनी विळाप करतल्यो. जेजून तांचे कुशीन गुवोवन तांकां सांगलें, जेरुजलेमाच्या दुवानो म्हजे पासत रडनाकात, पूण तुमचे पासत आनी तुमच्या भुरग्यां बाळा पासत रडा. अशे म्हणचे दीस येतले वांजट्यो प्रसूत जावंक नातिल्ल्यो आनी पाणो दिवंक नातिल्ल्यो स्त्रियो बागीस सय तवळ ते पर्वतांक म्हणटले आमचेर पडा आनी दोंगराक आमकां दांपून व्हरा. जर जिव्या लांकडाक अशें घडटा तर सुक्या लांकडाक कितें घडना जायत. हे भोव दुखेस्ती माये मोरये जेजू कुरीस वावयतना तुजें मोवाळ काळीज कुडके जाता अशें तुका भोगलें, पूण आमचे सोडवणे पासत तुवें ही दूख सोंसली. जेजून वावयल्ल्या त्या कुर्साक आनी त्या कुर्साचे जडायेक आनी नालिसायेक आमचे पाताक कारण. मोरये माये जेजून पवित्र केल्ल्या त्या भाग्यवंत कुर्साच्या गुर्तान आमकां तूं आमच्या दुस्मानाच्या हातांतली निवार माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बोगशिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर, सोमी जेजू कुर्सार उमकाळून आपले माये मुखार प्राण करता. कुर्सार उमकाळचो जेजू ताच्या मिसावाचो शेवट आनी संपूर्णता प्रगटता. जिणयेंत तशें कुर्सार ताणें आमकां बापाचो मोग परगटलो आनी ताच्या शिकवणेक तो विश्वासी रावलो. कुर्सार ताणें ताच्या दुस्मानाक बक्षिलें आनी उजव्या चोराक सर्ग उगडापो केलो. शेकी कशें जिणयेंत तशें मरणांत ताकाच ताणें बापाक समर्पिलो. जेजू आमचे पासत जियेलो आनी मेलो. तो दुबळो जावन खावणेर जल्मलो आनी सोरा परी ताका कुर्सार खिळायलो. कुर्सा मुळी जेजून ताच्या आवयक मोरयेक आमकां दिल्या. कशें जुवांव दमदुतान मोरयेक आपल्या घरा घेतली, तशेंच आमी मोरयेक आमची आवय म्हूण स्विकार करया आनी तिचे जिणयेंत देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक शिकया. मोरी आमच्या कुटुंबाची राणी आनी पवित्र सभेची माता, देखून तिचे तावन जेजूचें मुखामळ नियाळूंक आनी माया मोगाची जिणी जियोवंक शिकया. अशें तिचे बराबर सर्गींच्या राजाचें सूख भोगच्या बरवशान ह्या यात्रीक संवसारांत आमी फुडें समकोया. दुखेस्ती दुलोब मरये, जेजू कुर्सार मरतना तुजी भोगणां कोण वर्णीत? जेजूच्या मरणा वेळी तूं उबी आशिल्ले बरी आमच्याय मरणाचे काळी तूं विनंती कर आनी सर्गीच्या बापाच्या हाती आमच्या आत्मे ओपसून दिवन प्राण करची कृपा आमकां लाभय. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमन मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमन मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमन मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमन मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमन मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमन मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन। ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी, एमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। नमन राणये काकुळतीचे माये, नमन आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारताव, आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता, अस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करताव, तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय। ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी अंकवारी मोरये। भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर। क्रिस्तच्या बसवण्यांक आमी फौज जावचे खातीर सोम्या काकुळट आमची कर, सोम्या काकुळट आमची कर, क्रिस्ता काकुळट आमची कर, क्रिस्ता काकुळट आमची कर, सोम्या काकुळट आमची कर, सोम्या काकुळट आमची कर, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, सर्गींच्या देवा बापा काकुळट आमची कर, देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळट आमची कर, देवा पवित्र आत्म्या काकुळट आमची कर, संत सेम त्रिंदादी एकास देवा काकुळट आमची कर, भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनंती कर, भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर, भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आमा पासत विनंती कर, क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनंती कर, पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनंती कर, देव कृपेचे माये आमा पासत विनंती कर, भोव नितळी माये आमा पासत विनंती कर, कतनातले माये आमा पासत विनंती कर, आपोट माये आमा पासत विनंती कर, मोगा पात्र माये आमा पासत विनंती कर, विचित्र माये आमा पासत विनंती कर, सुबोधनी माये आमा पासत विनंती कर, रसनाराचे माये आमा पासत विनंती कर, सोडवंदाराचे माये आमा पासत पासत विनाती कर। भोवशनी अंकवारे आमा पासत विनाती कर। मनापात्र अंकवारे आमा पासत विनाती कर। परगटम फावो जाल्ले अंकवारे आमा पासत विनाती कर। पदवेदार अंकवारे आमा पासत विनाती कर। दयाळी अंकवारे आमा पासत विनाती कर। विश्वासी अंकवारे आमा पासत विनाती कर। नीतीच्या आरशा आमा पासत विनाती कर। जनवायच्या सिंहासना आमा पासत विनाती कर। आमच्या संतोषाच्या कारणां आमा पासत विनाती कर। आत्मीक फलंगाना आमा पासत विनाती कर। मान फावो जाल्ल्या फलंगाना आमा पासत विनाती कर। भक्तीच्या अपरिमित फलंगाना आमा पासत विनाती कर। गुप्त गुलोबा आमा पासत विनाती कर। दाविदाच्या बुरसा आमा पासत विनाती कर। दाडियाच्या बुरसा आमा पासत विनाती कर। सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर। सोल्याच्या आर्का आमा पासत विनाती कर। सर्गींच्या दरवट्या आमा पासत विनाती कर। पंत्यापाराच्या निकेत्रा आमा पासत विनाती कर। पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनाती कर। पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासत विनाती कर। दुखेस्तांचे बुजवणे आमा पासत विनाती कर। क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर। बोडव्यांचे रानये आमा पासत विनाती कर। पात्रियार्कांचे रानये आमा पासत विनाती कर। प्रवादींचे रानये आमा पासत विनाती कर। अपोस्तलांचे रानये आमा पासत विनाती कर। मार्तीरांचे रानये आमा पासत विनाती कर। अंकवारींचे रानये आमा पासत विनाती कर। सुमेस्त संत भक्तांचे रानये आमा पासत विनाती कर। सैंबाच्या कथावीन गर्भ संभवले रानये आमा पासत विनाती कर। सर्गीं घेतिल्ले रानये आमा पासत विनाती कर। भोव पवित्र रोजारीचे रानये आमा पासत विनाती कर। कुटुंबाचे रानये आमा पासत विनाती कर। समाधानाचे रानये आमा पासत विनाती कर। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले बोगोस आमकां येसुम्या देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले दयेन आयक आमकां येसुम्या देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले काकोळत आमची कर। तुजे ससाये खाल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येताव आमच्या गरसान आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार। आनंद भरीत आनी सदैवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये देवा तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला। भाग्यवंत अंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडीशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन। आतां आमी देवाचे उतार आयकुया। सा लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 6 वाक्य 30 आनी 9 तान 40 आनी 2। जेजू ही एक वपारी तांकां सांगी लागलो, एक कुरड्यान आनी एक कुरड्याक वाट वरयतवे ते दोगी कनयेंत पडचे नात गी? एक शीस आपल्या गुरू प्रास व्हरतो न्हय, पूण परिपूर्ण तरबेती जोडिल्लो शीस आपल्या गुरू सारको जातलो। तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर तुका दिसता, तुज्याच दोळ्यांत आशिल्लें आडें तुका दिसना कित्याक? तुज्याच दोळ्यांतलें आडें पळयनातल्या तुवें तुज्या भावाक भावा राव तुज्या दोळ्यांतलें किसर म्हाका काडूंक दी म्हूण म्हणचें कशें? कपाट्या तुज्या दोळ्यांत आसलेलें आडें पयलें काड आनी उपरांत तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें। देवाचें उतार हें। कपटी संवसार हो हांगासर आमी कपटी जावंक पावल्या। आमच्याच विशयांत व्हडवीक उलोवन बडाय कोचून घेवचे निर्भागी आमी जाल्या. आमच्या भावा भयणींक कीळ करून तांचें उणेपण उकरून दाखोवच्या असल्या व्यक्तींक जेजू म्हणटा, कपट्या तुज्या दोळ्यांत आसलेलें आडें पयलें काड आनी उपरांत तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें. आमी गुन्यांवकार आसून हेरांक नितीची वाट दाखोवंक असाध्य. देवा शिवाय बरो कोण आनी नितीचो कोणी आसा? आमच्या जिवितांत हेरांक नितीपाठ करच्या बदलाक आमकांच आमी सारकें करूंक प्रयत्न केल्यार नितीवंत देवाचे पाटलावदार आमी जाता. सांत फ्रांसीस आसिसाच्या जिणयेंत देवाचें उतर ताका मेळ्ळें आसता, वच आनी म्हजें मंदीर दुरुस्त कर. सांत फ्रांसीस आसीस पडोवन गेल्लें मंदीर परत्यान बांदता. उपरांत ताका कळ्ळें की देवान ताची प्रजा म्हणलें मंदीर बांदूंक सांगिल्लें म्हणून. निमाणें ताका सुचतलें ताचेंच मंदीर जावन आसचें कूड आनी आत्मो दुरस्ती करूंक. आमच्या दोळ्यांत आसलें किसर व आडें पयलें काडया, देवाचें मंदीर आमी जावया. जेजूच्या पवित्र काळजाक नवेन. ए सोम्यान जेजू, तुवें म्हळाय मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. पळय तुज्या पांयां लागीं हांव सरपडोन आसा. तुज्या पवित्र काळजांत आयिल्ल्या आनी तुज्या नमस्कार फावो जाल्ल्या वण्टांनी उसारिल्ल्या बसावणेचेर जिव्या भावार्थान पातयेवन म्हाका जाय असो हो उपकार हांव मागोवंक आयलां. तुजे लागीं न्हय जाल्यार आनी कोणा लागीं हांव मागो? हे स्वादीक जेजू, तुजें काळीज जावन आसा सर्व कुरपेचें आनी पुनयाची सुखानातल्ली सर. तुजे कडेन न्हय जाल्यार आनी खंयसर हांव सोदूं? तूं जावन आसाय भंडार सर्व काकुळतीचें आनी उदारपणाचें. तुज्या पवित्र काळजाच्या बागलाक न्हय जाल्यार आनी खंय हांव बडोवं? त्या बागलांतल्यान देव आमचे थंय येता आनी आमी देवा थंय वेता. तुजे लागीं देखून हे जेजूच्या काळसा हांव धांवून येता. तुजे लागीं म्हजे कंतींत म्हाका बुजोवन मेळटा. दोगदनेच्या वेळार संरक्षण, कश्टा अनवराच्या वेळार गटाय, दुबावांत आनी काळोखांत आसतना उजवाड. हांवें मागची कुरपा दिवंक शकताय म्हूण हांव तिरसत म्हणटा. अजापाची गरज आसल्यार तें करूंक तुका तांकता. तुवें कुशिवेल्यार मात्र पुरो आनी हांवें मागिल्लें म्हाका मेळिल्ल्या बरीस. ये जेजू, तुजे लागचे उपकार जोडूंक हांव अदीक ना फावो म्हूण वपतां, पूण त्या खातीर हांव धैर्य सांडिना. तूं जावन आसाय काकुळतीचो देव, दुखेस्तांनी खालत्या काळजाक तूं इनकार करिनाय. एक बिरमतीची दिश्ट म्हजेर घाल म्हूण हांव तुजे लागीं पराततां. म्हजें निर्भागपण आनी म्हजी अस्कतकाय पळयतना तुज्या मोवाळ काळजाक म्हजें मागणें आयकूंक एक वत्तायेचें कारण मेळटलें. तरी पूण हे पवित्र काळजा, कितेंय जावन तुजी जाप ह्या म्हज्या मागण्याक. तुका नमस्कार करचो, तुजो मोग करचो, तुका नावाडचो इरादो आनी तुजी सेवा करचें म्हूण हांव केदींच सोडिचो ना. तुज्या हुकमेक हांव परिपूर्ण काल जातां. हें म्हजें कलतेपणाचें विधान म्हज्या जेजू तूं दयेन ओपून घे. म्हजे थंय आनी सर्व तुज्या रचना थंय तुज्यो हुकम्यो जारी जावन दित म्हूण खऱ्या काळजान हांव अत्रेकतां. आमेन. ह्या तेरसा वेळी मागोवंक विनवणी केल्ली तेसांवां हे परी आसात. मंगळुरांतली भयण आयडा सल्डाना पाटीच्या कण्याच्या दुखेन कश्टून आसा, तिच्या भलायके पासत आमी मागया. भयण सिंथिया डिसोजा हांच्या कुटुंबाच्या घर जाग्याचें दस्तावेजाचें काम वेगींच संपूर्ण जावचे खातीर मागया. कारकोळ तावन भाव रफायल पॅरालिसीस समस्या तावन संपूर्ण बरेपण जोडूंक मागण्याची विनवणी करून आसा. एकल्याचें पार्टनरशिपाचें बिजनेसाचेर देवान आशिर्वादा घालूंक मागण्याक विनवणी केल्या. हांचे संगी आमची तेसांवां आमी सांगाता मेळोवया आनी देवाची ससाय आनी कृपा आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आमी सर्व सांगाता मागया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भावा भयण्यां खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया. मरीमाय आपल्या पुता लागीं विनवणी करूं दी आनी सर्वेस्पोर देव सर्वांच्या कुटुंबांनी शांती समाधानाची धाराळ बेसांवां वांटून दी म्हूण आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. काळजा ये जेजूच्या पातक्यांक बुजवणेच्या मोगान सगळेंच लासच्या आमकां सांडू नाका, मोगान सगळेंच लासच्या आमकां सांडू नाका. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा, वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा. काळजा तारोकाच्या केंडा प्रीतीन जळच्या सदांच सरदयाळा आमचे जामोगाळा, सदांच सरदयाळा आमचे जामोगाळा. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा, वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशीर्वाद दिवं आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.